भगवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आपले सोम्याचे साकण तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं देव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आणि देवाचो पोत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। येसोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशें जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशें जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशें जाता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या बावर्त्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो अंकवार मरियेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज सामका येवन तुझी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवंत जाता।
आमच्या अपराधा खातीर देवा बापान जेजूक मरणाधीन केल्लो आनी आमकां नितिवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवन तुटयलो. क्रिस्त जिवन जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनी आमच्या पातकांत आसांव. पूण क्रिस्त खरोच जिवन जाला. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थाचे बुन्याद. जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखून आसांव. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत आमी वांटेली जातांव. पूण पातकां आनी ससान मरणांतावन आमी सुटोंक अशें ह्या संवसारी राटावळे मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपरते पेसाडूंक जाय. तर जिवन जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. अशें ताच्या जैतान संपूर्णपणी भागीदार जावन सर्गींच्या राजाची हक्कदारां जावच्या बरवशान आमचें संवसारी जिवीत रुपीत करया. मोरये सर्गाचे रानये, तुजो पूत खरोच जिवन जाला म्हण सतमानून आमी तुजे संगी उल्हास बगून हालेलुया गायतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदीन तशेंच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार.
सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गा चडटा. जीवन जाल्लो जेजू 40 दिसां उपरांत सर्गा चडलो आनी आमचे पासत विनंती करूंक सर्गी बापाच्या उजव्याक बसला. जेजूचें स्वर्गारोहण ताच्या मिसावाचें जैत आनी मनशा कुळा थंय देवाचो मोग परगटता. जैतेवन जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो. देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान राखून रावूंक जाय. तोवळ पर्यंत आमी ताचें राज ह्या संवसारांत प्रगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन जियोंक जाय. जेजूचें स्वर्गारोहण पवित्र सभेची चरित्रां आरंभ करता आनी आमी ताचें मिसाव मुंदरूंक आमकां आपोवणें दिता. देखून पवित्र स्नान घेतल्या हर एकल्यान जेजूची सुवार्ता प्रगटूंक आनी ताच्यो साक्षी जावंक आसा. देखून आमच्या कुटुंबांतावन आमी ताची सुवार्ता प्रगटूंक आनी जियोंक आरंभ करूंक जाय. उपरांत आमच्या परिसरांत आमचे आदर्श जिणये मुखांत ताका साक्ष दिवंक जाय. तर आमच्या पवित्र स्नाना मुखांत आमकां लाबिल्लें आपोवणें आनी मिसाव आमी जाणा जावया आनी आमचे भोंवती आमी क्रिस्ताच्यो खऱ्यो साक्षी जावया. अनंत बरी तांकवार मरये. जशें सोमी तुजे सांगाता आसा तशें तो आमच्याय सांगाता आसा म्हणल्या भावार्थाच्या धैर्यान जियोंक आमकां फावो कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले
आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स. आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो आंवकार मरयेचेर आनी धर्मदुतांचेर देंवता. सरगार सोडून वेच्या फुडें जेजून ताच्या धर्मदुतांक पवित्र आत्मो बसयल्लो आनी पेंतेकोस्ताच्या फेस्ता दिसा तो आंवकार मरयेचेर आनी धर्मदुतांचेर आयलो. अशें जेजून ताच्या शिसांक केल्ली बसोवणी पूर्ण जाली आनी पवित्र सभा जल्मोन आयली. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत दैरादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण परगटूंक लागले. अशें सबारांनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजू कोसोडवंदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो आज पवित्र सभेन ताचो वावर मुंदारिता आनी जेजूची सुवार्ता परगटूंक प्रेरण दिता. पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें. आमचे थंय वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांतय आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोवंक आनी परगटूंक आमकां जागयता. तो आमच्या अस्कतकायेंत आमकां घटाय दिता. ताच्या 7 देण्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीन फळां बरी जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाडून आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रकाशूंक आमकां उलो दिता. तर पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन आमी जेजूचे सुवार्थेची हातेरां जावया आनी पृथ्वीच्या पंतान पंत जिवंत जेजूची जिवी साक्ष जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे
माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर आंकवार मरयेक कुडी आत्मे सोवे सर्गी घेतात. मरयेचें स्वर्गावरण सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट म्हणलें सत परगडटा आनी त्या बरवशान आमी ह्या संवसारांत जियोंक आमकां उलो दिता. देवान मरयेक पातकाच्या खतांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पैणा उपरांत कुडी आत्मे सोवे तिका सर्गारवेचें भाग फावो केलें. सडवणेच्या चरित्रेंत मरयेचो पात्र विशेश आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गुंड. देवाची खुशी करूंक तिचें साधन अगणित. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेलें. अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो केलें. देवान मरयेक कुडी आत्मे सोवे सर्गाक व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखणया. सर्गाराची आमची माय आमकां तिचे सरशी येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट. तशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी जियेवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गीचें सूख भोगूंक अत्रेगया. आमची कूड पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या तर आमच्या आनी हेरांच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान राखून रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां एक वर्तें प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज समका येवं. तुझी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले
भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर ओंकार मरियेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. हें जाताच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकांचो मोह हांवें देखलो. तातूंत सर्व देसां भासांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक दोवे न्हेसोन आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन सिंहासना आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मार म्हणटालो, तारान सिंहासनाचेर बसलेल्या आमच्या देवातावन, तारान शेळये तावन. सिंहासना भोंवती मलगडे आनी 4 जिव्यां भोंवती उबे आशिल्ले सोमेस्त देवदूत सिंहासना समोर सश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन करन म्हणाले, वयतें आशिर्वाद आनी महिमा, जाणवाय आनी उपकार, स्तुती, मान, पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक. तेदवा अंतराळी एक व्हड कुणा दिश्टी पडली. एक स्त्री सूर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांयां तळा संद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नेकेत्रांचो मुकोट. मोरये मुजे रानये आनी मुजे माये, तुजो पूत जेजू सर्वां सकटांचो राजा, सर पदवी, राजवटकी आनी महिमा ताची ससनाच्या ससनाक. आनी तूं मोरये मुजी आनी आम्हा सर्वांची राणी, तूं पदवेदार ओंकार, तूं आमकां राख आनी सांबाळ, आमी तुजेस आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. नमान तुका सर्गारानये आम्हा परदेशांचे माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे
तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदीन तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणीये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि परवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकुवारी मरिये भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्रात्म्या काकुळत आमची कर. संतेसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मरिये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकारींचे अंकुवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बोव नितळी माये आम्हा पासत विनंती कर. कतनातले माये आम्हा पासत विनंती कर. अपोट माये आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. सोडवंदराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पोषणी अंकुवारी आम्हा पासत विनंती कर. मना पात्र अंकुवारी आम्हा पासत विनंती कर. परगोटम फावो जाल्ले अंकुवारी आम्हा पासत विनंती कर. पदवेदार अंकुवारी आम्हा पासत विनंती कर. दयाळी अंकुवारी आम्हा पासत विनंती कर. विश्वासी अंकुवारी आम्हा पासत विनंती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासत विनंती कर. जानवायच्या सिंहासना आम्हा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनंती
विनाती कर आत्मिक फलंगना आमा पासत विनाती कर मान फावसल्या फलंगना आमा पासत विनाती कर भक्तीच्या परमेत फलंगना आमा पासत विनाती कर गुप्त गुलाबा आमा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर सोल्याच्या आरका आमा पासत विनाती कर सर्गेंच्या दरवट्या आमा पासत विनाती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे बोलायके आमा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर बोडव्यांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमा पासत विनाती कर अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर मार्तेरांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर अंकुवारींचे रान्ये आमा पासत विनाती कर सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रान्ये आमा पासत विनाती कर सर्गिंगेतले रान्ये आमा पासत विनाती कर पो पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगो समका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन ऐकमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले का कोळतामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमका सदांच निवार आनंद भरीत आणि सदैवी अंकुवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौजमचे कते प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आणि जीवनपणा वरवी ससनाचे बचावेचे इनाम आमका जोड दवरला भाग्यवंत अंकुवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यासो आमी पाटलाव करिसो आणि तांतू बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हण आमी तुझे लागी परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आमेन. आता आमी देवाचे उतार ऐकूया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वाक्य 1-5. त्या वेळार शीस जेजू सरशीन येवन विचारी लागले, सर्गींच्या राजांत सक्टावरणी ओडकोन तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हणलें, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मोन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगचे नात. जो कोण आपणाक कालतो कर्ण ह्या भुरग्या बरी जाता तो सर्गींच्या राजांत वर्तो जातलो. आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नांवी घेता तो म्हाकाच घेता. पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाकात, कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचें मुखामोळ कळनासतना पळयतात. देवाचे उतार हें. जेजूच्या शिसामध्ये तर्क चलो नासलें. जेजू तांचो राय जाल्ले उपरांत ताच्या राजांत प्रमुख स्थान कोणाक मेळाचें म्हणून संवसाराच्या राजपदवे खातीर ते चिंतून आसले. पूण जेजूचें राज ह्या संवसाराचें न्हय आसलें देखून जेजू तांकां सांगता, सकडावरणी ल्हान जाल्ले करीत भुरग्यांचें मासूमपण आनी खालतेपण आपणायिल्ले बरी देवाच्या राजांत रिगोवंक असाध्य. ह्या संवसारांत आमी पदवे खातीर मान गौरवा खातीर जियेतांव, पूण सर्गा राजाक आमी रिगोवंक आशेतांव तर ल्हाना भुरग्यां परी जावची गरज आसा. आमच्या करण्यांनी देवाचेर संपूर्ण भरवसो दवरिचे आनी भावार्थांत आमी वाडाचे. इसाया प्रवादी मुखांतर देव म्हणटा, म्हजी चिंतना तुमची न्हय, म्हजो वाटो तुमच्यो न्हय. देव मनीस चिंतचे बरी चिंतिना. आमच्या जिणयेंत कितेंय वायट घडटा तर ताका हांवें देवाक शिणूंक जायना.
देवाक कितेंय करूंक साध्य आसा। तशेंच देवाच्या दिश्टींत एक बलिश्ट असहायक जावंक शकता आनी एक असहायक बलिश्ट जावंक शकता। आज ऑक्टोबराची 2 तारीख। आज आमी राखण बडव्याक एक विशेष मागणें सांगता म्हणया। ये म्हज्या राखण बडव्या, देवाच्या पवित्र रसना दीस रात म्हजे संगी रावन रक्षण करतल्या। काळजांत हांव तुका प्रणाम पाठयता। हांव तुका पळोवंक शकना, हांव तुका आपडूंक शकना, पूण तूं म्हाका पळयताय, तूं म्हजो मोग करताय। म्हजे सांगाता हर एक घडी खरो इश्ट जावन रावताय। हर एक दीस म्हजी जतन घेताय, म्हजो हात धरून चलयताय, सक्कड अपायांतले म्हाका निवारताय। पिड्याच्या घासांतलो म्हाका सुटयताय, अवचित्त मरणांतलो म्हाका राखताय आनी म्हज्या अंतस्करणाक जागोवन देवाची खुशी कितें म्हूण कळयताय। देवान म्हाका ह्या संवसारांत रचोवन तुज्या अधीन दिला। म्हजी जतन घेवची आनी म्हाका सांबाळून व्हरची व्हरती जबाबदारी तुका आसा। देखून हे सर्गा वयल्या आंजा देंवचाराच्या सर्व ताळण्यांतलो म्हाका निवार। संवसाराच्या खोट्या बुलावण्यांतलो म्हाका पयस दवर। हांवें पातकाच्या घासांत सांपडोंक वा कश्ट अनवरांत बली जावंक केदींच सोडिनाका। म्हाका सदांच देवाची खुशी करूंक शिकय आनी सर्गार व्हरून पावय। तुजी ससाय केदींच हांव विसरचो ना। तुजो उपकार हांवें कितलो बावुडल्यारय पावसो ना। ह्या संवसारांत सदांच तुजे सांगाता रावोंक हांव आशेतां। म्हजें संवसारी जिवीत अखेर जातना म्हाका सर्गाक व्हरून पावय आनी तुजे सांगाता निरंतरी देवाचें आराधन करचें भाग म्हाका लाभय। आमेन। सांजुजेक बुधवाराचे मागणें। सरेस्परा कणवळ्या बापा, आमच्या सोडवंदरा जेजूची आनी ताचे माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतन घेवंक तुवें भाग्यवंत जुजेक विंचलोय। तेच परी तुवें ताका आख्खे पवित्र सभेचो आमच्या दियेस दिसो शारोती नेमलोय। ताच्या आदारान सोडवंदराचें जिवीत आमचें थंय वाडत वचो आनी सोमेस्त मनशांक ताची सोडवण फावो जावं। सक्कड कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवंत जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विस्वासपणी सांबाळूंक आनी सोमेस्त वावराड्यांक तांच्या कामाचो प्रतिफळ मेळोवंक तुजे कृपेचो आदार दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। ये भाग्यवंता जुजे, तुज्या आनंदाच्या वडपणा खातीर, तुज्या विनतेच्या पदवे खातीर आनी तुज्या आपुरबायेच्या शेकायपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आपलो पस्को बाप जावन विंचून काडिल्ल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निश्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडिल्ले मरये मुखार हांव तुका म्हज्या कुटुंबाचो, म्हज्या वस्तूंचो मोगाळ मजतदार आनी पातयणेचो पालक म्हूण विंचून काडटां आनी केदींच तुका सांडचो ना म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण तिरनिच्छेव करता। तुज्या मानताच्या आसऱ्या भितर म्हाका काणगे आनी दवर म्हूण तुजे लागीं लालेवन मागतां। हांव सदांच तुजो साकोर म्हणल्या बरी म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमोग कर। जेजू आनी मरये लागीं म्हजे पासत विनंती कर आनी भोवकन म्हज्या मरणाच्या तणीर कळनासतना म्हाका बुजवण आनी बोळ दी। ए अंकवारांच्या राखण्या आनी बापा भाग्यवंत जुजे, जेजू क्रिस्ताक त्यास कतावीनपणाक आनी मरयेक अंकवारीचे अंकवारीक तुज्या विश्वासी राखण्याकाल घेवंक तूं फावो जालोय। ह्या तुज्या प्रिती मोगाच्या जेजूक आनी मरयेक मुखार घाल तुजे कडेन मागता आनी परता। सर्व अनितळ्यांतलो म्हाका राखोवन निर्मळ मनान, नितळ काळजान आनी निश्कळ कुडीन जेजूची आनी मरयेची सदांकाल सर्व निश्कळपणान सेवा करूंक म्हाका फावो कर। ह्या तेरसा वेळी मागोंक विनवणी केल्ली ते सवां हे परी आसात। शारजांतल्या एका भावान ताचें बिझनेस बऱ्या तरान चलोवंक मागण्याक विनवणी केल्या। हळयाळ तावन एका भावान ताच्या भलायके खातीर विशेश तरान मागोंक विनवणी केल्या। ह्या ऑक्टोबर म्हयन्यांत तेरसाच्या म्हयन्यांत दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या मिसावांक कुमकेचो आदार दिवच्या सर्व हितैशे खातीर मोरयेमायेची आनी सर्वेस्पराची धाराळ बेसांवां मागया आनी आमची तेसांवां सांगाता दवरया। सर्वेस्पराची बेसांवां मागया।
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. पाप सैबाच्या इराद्यापासत आता आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सदां काल सांगात दिवच्या सर्व आमच्या बाबा भयण्यां खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पोर देव सर्वांच्या कुटुंबान धाराळ बेसांवां दिवं दी म्हूण सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. भोव मोगाच्यानो, मोरये मायेन आमकां दिल्ले एक वर्ते हातेर खोंताचो तेर्स. ऑक्टोबर म्हयनो मोरये मायेच्या खोंताच्या तेर्साक समर्पण दिल्लो म्हयनो, खोंताचो म्हयनो. रोजाई सायबिणीचे फेस्ती आमी ह्याच म्हयन्यांत आमी करता. हर एका दिसा सांजेर 6:15 1 तावन 5:05 दिव्यवाणी लायव्ह ह्या यूट्यूब चॅनलाद्वारे तुमी दिव्यवाणी कुटुंबा सांगाता मेळयेत, सांगाता मेळोन तो तेर्स करयेत. ही बरी खबर तुमच्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक, मोगाच्या सैरदैरांक सगळ्यांक तुमी सांगा आनी आमी सांगाता मेळोन तेर्स करया. आमी सांगाता मेळोन मोरये मायेची भुरगीं देवाक आमी महिमा दिवया. तुमकां रोजार सायबिणीचे भरपूर आशिर्वादा हांव मागतां. राखण बडव्या मोच्या सर्गा वयल्या आंच्या, देवान म्हाका अधीन दिला तुज्या. कितली सतन तुका सांबाळनोच्याक म्हाका, शेकी पावच्याक सासणीक सर्गा सुका. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका, वायटा विघ्नान सांडी नाका. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका, वायटा विघ्नान सांडी नाका. सकडा पायांतलो आवचीत मरणांतलो, राखताय म्हाका पिडेच्या घासांतलो. जिणयेंत आनी मरणांत येता मोजे राकांत, बोगले कासाय सांबाळ तुज्या हातांत. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका, वायटा विघ्नान सांडी नाका. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका, वायटा विघ्नान सांडी नाका. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी, आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.